Adică azi
Yes, I'm
grabbed that, don't have the answer in bar, they can see game. Thank you.
Amen.
Thank you.
Mă rugam ce am. Adio, sunt rog. Etna, te va cam tot în meritul rog. Te am nenă. Tri, e tis, o plânde cu de tot. Te va măcar nirmir rog. E tis, te va ca apel rog. Căriet de apel, asta tis apel. Taia raia mea curiță e. Te va ca apel rog. Tu vin de tot, n-am venit să zic. Thank you.
ace, ani cu tace, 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 ani Sobre o dia senerata, caia sa deu do somnol dos man que no nastata. Que te acot mea, que te estes alai, suscar ce en sodata. Borus ta cer, dos tu gas samar tu no sada. Disa ce, toma ca mogan de en solon murta, rat ce veli, no kirtanan, bajan ta ce en carta. Custa de ea no ea, wasan mokte ea no ea. Sărbăs pentru tumce sovea som, tumce sovea som. Sărbăs pentru pavitre vapa, sărbăt din sasna cea deva. Amitu ca sărbăt din parte dau. Tu jas sacra so otmo, esom sătul jas sșiem cu informaile. Ta ca usvara so nșente somnă so zago fovăcăr. Morna cindara to sărășlutrun vosom, ani băptan geniva san, ani abramag, ani tu jas sântă dec, vasilea băgi praca san to asom. Ta ciot mea căslân săr, năstă zaină sau, Bacar vorto, do puna jun puna so, ani ina de sudie sute dana. Taka do ja, bakta barabar, puna arjivan kar. Tacha prad, ani pat ka bogosu, ani to, tu ja sove, amar jivit, ani sasne ra sudu, vis tam cha sumya varvi, maga cha, bovani bolino, am cha bova cha mor na varvi, am sumes raz du kes ta zalam. Devan, taka som se dar lo, ani as, taka devan ta cha, ya raz na pon vela. Raz, am sumesta duke să ne-au stăna, tot să se lucru devo. Ia cu mată, că le zălăză go, că ce adără am tot părtit, vorbim din nimănul, atam e machia. Praptuia, capul de cea bapa, ani să răbuzună cea deva, tu să sne că moga am zăt în cărtai, ani mărnă s-o ca locu, givita cea usu o dan modul tai. Duca ne-a sus cărte răgea sacra în cer, duce distră galmon, am ei călte până e prapta. Sărbuie spăra, zatu am s-o astru ne bol, Ani aduca cea calo până vila patau nu, tu ja muca mă la cea usvăda, ani șantic am ca o bară. Tu ja putană am cea somian, apun morono, am cea morna s-o nascelo, ani puna ciuan sa anu nu vecive tam candile. Am etat ce să-și dau și încăr, ani a vina știu tău plan, am și dorea întâi săr, o duca am pus în metele întâi, am cea bau băine cădeam pe ipotai. Crist am cea somia vorbi. Amin. Sasna somișe. Sărbesc fără ta calea băi, hanini rântări prea cas, ta ce facă-i, să-ți nasă obișe. Sărbesc fără ta calea băi, hanini rântări prea cas, ta ce facă-i. De când? Vedea să vă pus și-au armece, dacă ne-am lăsat să vă se găsesc, da? Thank you.
chăm tu cha e ca ni spati ni tol te Thank you.
chẳng tu cha kalispati ni tolte ke Mama, tu papa me llama.
te mandir ya sundar mandira aya mago tujhe komor mogachano amcha bavachi Noel Gerald Machado tace nirciu cur do vorn tace bonti amiasam pas kancha kalari asam Jesus chen jivan pon sambram te asam ye kadi boru maun ravya Pratek zaun dukes kutma pasotma gon sumyan tankantum buzei munon yemisache balidan ami betovya Bapace, ani putace, ani povitratmea ce navi. Amen. Amcha, sumia Jesu Christa ci curpa, deva somog, ani povitratmea so e quot tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Mogaceano, matear sins galtana, ami uda sa cadneti utra, e munșa, tum dulu, ani dulic tum pati vetai. E utra sat zatat, amcha genien. Ani ami hriekli, Dulani matis. Azi am înjivant asau, ectis am soi eta. Moran, conacus sucana, ani teapasot ami hriecleani, hrieca disa, tayara oncasa, ani tayarai curungasa, boria, mornaci, curpa, magongasa. Paleancon, calitna. Iabelar mogaceanu, e misa so sampurn folzodung, am ce unepon, ani ascat ca iul congeu, devalac ce, Ani eka meka lakche boksane magon kaltya kalzan sangata munia hau pati sarv podvedar deva ani tumka bava bhinino muso kunya usarun santa monan chintun tondan usarun vait adarun ani bore sudun have saiti pakka kelyant homo aprad homo voda prad Ia paso, bagiu sadas, angvar murie, sakliya deu dutang, ani bhaktang, ani tumka bava bhinino, mujhe katir amcha sarves para deva lagi, vinati karatman prartu malta. Sarv podvedar dev amchi kaplut koru, ani amchi pat kambuk sun, amka sasna cha jivitak pavu. Amen. Somya ka krupa Krishna ka krupa Krishna ka krupa Somya ka krupa Somya ka krupa Sarv podvedar devamcha papa tujo put melo ani mornantlo punarjivan zalo mon bhavartan ami olkon gethau tache sove moron gelya amcha bava novela tache urmi sumto san punarjivan jaung pavo karmon ami tuje lagi magtau Amcha sumya tuja puta Jesu Krista urvi, to khoro deu tuje sove povitratmecha ek ponam, jieta ni razvar salaita sasna cha sasna. Amen. Dharmdutan chingu pratyam prastakan klen vasab. Tovol pedrun ulong suru kelen. Deu pakshapati nai. Mun ata maka swast zalen. Zo kon devak biyon salta. Ani sarken ten karta. To kincha vamsha so zalari. Devak manmata. Saglya munsha kala so sumi muntalya. Jesu Krista marifat. Shanti lapta mulli suvarta. Devan kashe Israeli cha burgyang pargad kele ten tumi zanant. Atan devan taka jivyanso ani mellyanso nidikart nemla mon lokak pargad korong ani tyavishyand saks diunk
जेजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सत्मंतेल्या मनसमेस्तांक ताच्या नांवा मारिफात पदकांचें बक्षणें मेळटा म्हूण समेस्त प्रवादी रुजवाद दितात. देवाचें उतर हें. देवाचें वर उपकार. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका फोम्या. तेवेळी जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो, तुमचे खमर बांधा आणि तुमचे दिवे पेटोवून दरा. आपलो धनी पाठिंगारा येऊन दारार बडयताना तक्षण ते उक्ते करतेल्या साखरा बरी तुम्ही जाया. लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो आपलो धनी केदाळा फाटी येता काय म्हण ताची ते वाट पळोवनच रावतात. आपलो धनी फाटी येताना जागे रावन आसात ते साकोर बागीस सय. खरेंच हांव तुमकां सांगता, धनीस आपलें कमर बांदतलो आनी तांकां जेवणाक बसोवप न्हू, मोदें भोंवन तांची सेवा करतलो. आपलो धनी मोद्यानेर वा फांत्यार येताना जागे आसात ते साकोर बागीस सय. देवाचे उतर ये. वाकणी तुका ख्रिस्त. जिवंत ख्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयणीनो देवादीन नोयल जेराल्डाच्या मोगाच्या न्हू आमी खंडीत सबाश पवटीवाले एक उतर आयकला आशियत.
Death is a shock that no one can heal. But love is a memory that no one can steal. मरण एक वड आघात तो कोणी गुण करूंक जायना तसलो पूण मोग एक विशेष एक स्मरण कोणी आमचे तावनू ओण सोर्ण वरूंक जायना तसले मरण कंत हाडटा बेजारे हाडटा आघात हाडटा जिवीतच एक पावटी सगळ्यांचे झाले म्हणले आयकतल्याका भोव एक कंतिश्ट भावनांनी आमकां भरता ते अवचित जाताना चड प्राय जायनातल्या मनशाचे मरण जाताना सदांच आमच्या सांगात आसची व्यक्ती एकास्तने बाय सरवेताना आघात चड व्हड जाता बेजाराय चड विशेस जाता भोव एक कंतीची भावना चड तीक्ष्ण जावन आसतात तरी एक मोगाची व्यक्ती ती मरण पावल्यारी आमच्या सांगाता निरंतर आसतली ताचे बरेपण ताचे शिगुण ताणें शिकयल्ली जियेल्ली बरी मोलां ताच्या जिणेंतले बऱ्यो संगती त्यो खंडीत आमकां आमचें जिवीत मुखार व्हरोंक प्रेरण जातात आमकां सक्तेचीं जातात आमकां बळाचीं जातात आमकां मार्गदर्शी सुत्रां जातात आमच्या जिणेक एक मार्गदर्शी सुत्र आयच्या सुवार्थ्यांत आमच्या सामकार दवरला तातूंत एक दोन शब्द आसात कमर बांदचे आनी दिवे पेटोवन धरचे कमर पेंगता पाटो वा कितेंय आमी सदांच खंयच्याय एका वापराक तयार आसावं म्हणलें तळें एक दाखोवन जाता जालें दिवे पेटोवन आसात जाल्यार आमी क्रियाळ आसावं आमी जागे आसावं आमी बऱ्या वापरार आसावं आमी एकामेका बऱ्या संबंदांत आसावं आनी एकामेका आमी बऱ्या सोडदोडीन आसावं आमचें जिवीत आमी बऱ्या मोलांनी उजवाडल्या ह्या दिव्या बरी ह्या एकामेका प्रकाश फांकयतले तसलें एक जिवीत आमचें जावन आसा अशें म्हणून आनी जर तर आमच्या पेंगटाचे फांटे वा खमर म्हणलें तसलें एक बांदप वा बांदून आसा हे दिवे पेटोवन आसात आमचें व्यक्तित्व सदांच बऱ्या वाबरार एक आध्यात्मीक वाटेर एक जबाबदारेच्या जिणेंत एक बरो संबंद रुता करच्या तसल्याका आयामांत आमचें जिवीत चलता जाल्यार आमी सदांच देवाच्या हरियका योजनाक तयार आसाव म्हणून जालें आमी रेडी आसाव म्हणून जालें आनी धनी केदाळे येवंक पुरो खंयच्याय वेळार येवंक पुरो तो खंयच्याय संभ्रमा गेल्लो केदाळे फाटी येवंक पुरो पूण आमकां आमच्या वाबराचेर आमच्या पेंगटाचेर पाटो आसून आमचे दिवे पेटोवन आसून आमचें घर सगळें जबाबदारी नितळ सांबाळलेलें आसून आमचें जिवीत सोबायेन सांबाळलेलें आसून पळयतलो आमकां धनी तो संतुश्ट जातलो दादोसकायेन भरतलो आमकां इनाम दितलो आमकां तोच आमचो सेवक जातलो येदो आमी ताचे सेवक आसल्या तोच एक कातारान आमचो सेवक जातलो तोच आमकां दादोसकायेन भरतलो अली एक इमेजरी अली एक प्रतिमा लुकाच्या बाराव्या आवास वरांत आमच्या सामकारांतान दवरलेली आसा हक्कें जिवीत खंयच्याय वेळार तें जबाबदारेन मोगान मैपासान दादोसकायेन एकामेका बऱ्या संबंदान एकामेका सोडदोडीन एकामेका बरें एक सकारात्मक भावना फुलोवच्या तसलें या वाडोवच्या तसलें व्यक्तित्व आमचें जावन आसा जाल्यार खंयच्याय घडये तें पासकांच्या फेस्ताच्या संदर्भार आसूंक पुरो नातालांच्या फेस्ताच्या संदर्भार आसूंक पुरो आनी खंयच्याय संभ्रमा वेळार आसूंक पुरो आनी खंयच्याय दिसा खंयच्याय वेळार देव आमकां आपयता आमी तयारायेर आसावं आमी सत्रायेन आसावं आमी जबाबदारेन आसावं आमी आमच्या जिविताच्या एक भोव विस्तार एका जबाबदारेन आमी आसावं जाल्यार आमच्या आमकां देव खंयच्याय वेळार येवन आमकां ताचें इनाम ताणें दिवंक साध्य आसा आमी अवकास कर दिल्ल्या बरी जाता खंडीत आमच्या हरियकलेच्या जिवितांत आमी हरियकलेच्या जिविताच्या हरियका वेळार
आमचा पेंटा सुपाठो कमर बनलोलो असून दिवे पिटेलेले असून जीवित जबाबदारीने जीवन कंचाय वेळार स्वामियाच्या पोवण्याक आम्ही तयार असोंक कृपा या वेळार आम्ही मागिया आमेन. पान 122 Vedi sasti bapa ye ta Atma nam te na ka Fi ka to ka mo Para pa ve sa tu de ma ka Sarve po tu am so Rasnar prasi so Betai pau do go waso Butan ka waura so Jizu cha povit purin bodlom di divi takan mau Vedi sarsi bapa ye pa Atma nam te ta pa Svika tu kama parata Vesa tu je maka मुझ्या भावां भयणीनो मुझे आनी तुमचे बलिदान सर्पोद्वेदार देवा बापाक मानतात असलें जांव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमयक आमच्या आनी अख्या पवीत सभेच्या आदवाक सर्वेस्वर मानून घेव. सर्वेस्वरा आमच्या कनवळ्या बापा तुज्या साकरा आमच्या भावाचे सुडवणे पासून आमी तुका हें बलिदान समर्पीत हांव जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण ताणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो तर तो ताका दयाळ मुनसबीदार कसो आतां मेळ्ळो म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं आमची काळजां उबारुया आमीती सर्वेस्वरातय ओपाता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया वय अशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या बरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तस्सो संसाराचें तारण मनशा कुळाचें जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवन कोण ताचे उद्देशी देवदूत तुका प्रणिपात करतात आनी तुजे मुखार ससनाच्या ससनाक संतोसतात तांचे संगाती आमचेय ताळे मेळोवन निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Om Sargi Tuka Jai Om Sargi Tuka Jai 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 Om Sargi Tuka Jai Sarveswara Devami Eka Kaka Jai Jai Om Sargi Tuka बापा करसूं पवित्र तुंसु सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले सुकुशेन कश्ट मोरान सोसूंक वेच्या आदीं
ताने उंडो गेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांग दिलो आणि म्हणे वो तुम्ही सुमेस्त गेयात आणि खायात ही मुझी कूड तुमचे पसोत समर्पुंची. तेस परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या सिसांग दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक करारचें हें रगत पातकांचें वखदाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्तासो गुठु परगठुया सुम्या जीसू तुझे मोरा आमी समरंथा तुझे पुना जीवंपो आमी परगता बापा जेजूच्या मोरणासो आनी पुनर्जिवन पनासो आमी भक्तीपणी उडास करतांव आनी वो जिवितासो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्ता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्वरा केपी तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीट पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्वरा तुज्या साकरा नोयला चिकाकुळकर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन मेलय. जसो पवित्रस्थाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तशेंच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळकर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखा मोळ पळयन फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागतांव. अहंकार मोरये देवाच्या माये सांगाती तिचो पती भगवंत जुजे भगवंत धर्म दिता आनी सर काळीन तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जे येसू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्प द्वेदा आर बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सुम्यान शिकयले मागणे सांगता आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशे आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान समस्त काय आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुडबणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतली सुटय
आणि सर्व आकांतांतली वाटाय किती अकराक वडकी पदवी आणि महिमा तुझी सासनाच्या सासनात सुम्या जेसू ख्रिस्ता तुवें तुझ्या धर्मदूतांक मुळे तुमकां शांती दवरता मुझी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिस्त घाल आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एक कोटान सांबाळ तुझी येताय आणि राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमीन सुम्याची शांती सदांक खाळ तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मानान आणि गौरवान एकामेकाक शांती दिव्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी ओ जेसू ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणात आपयली आम्ही समेस्त सुभागी सोम्या तुवें मुझे भितर येवन ते म्हाका पावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली पान 170 आणि 1 171 डी 55 Tuja
Prartuia Prithivon Bapa ya amcha samsara cha poina velar tuja putache mas ani ragat amche vateche javan jaung tuven dile tar ya pavitra javnan tuven postlele amcha bavak sasna cha javnakata bosai munami magtau tuja puta jesu che navi amen dayakar basat यामच्या बाबाच्या अत्म्याक सातव्या दिसाचे मीस पूर्वा ब्रेस्तारा दिसा 13 तारखेर सकाळी 11 वरार आमच्या मिनी हॉलांत दवरला पूर्वा ब्रेस्तारा दिसा सकाळी 11 वरार मिनी हॉलांत दवरला थंयसर आमच्या दिसपोटते मीस जाता आनी आतां मोठवी श्रद्धांजली दिता कुटमा सोसू लुईस वास मोगाच्या न्हू पासकांच्या फेस्ताच्या राती कालच्या फांत्यार बाबा नोयेलान पूत आयरीन मचा दसो आनी देवादीन पॅट्रीक मचा दसो तिसरें बाळ जावन आपल्या 60 आनी 1 वर्सा प्रायर तसो निमानो स्वास सोडून आपलो आत्मो सर्वेस्परा अधीन केलो तसो जल्म डिसेंबर 25 तारखेर 1961 इस्वेंत यस फिरगजेन जालो कुडीन पुडपुडीत कुटमाक मोगासो कोंड्याट्यान पास्कू नावान वाडलो तासो पप्पा आपल्या 50व्या प्रायर देवा दीन जाल्ल्यान नोयेलाक 17 वर्सां प्रायरच कामाचें सुकान धरिजय पडलें ताचें लग्न कारंबार अद्यापाडी फिरगजेच्या आतां देवादीन लॉरेन्स आनी आलीस मातायेसाच्या दुवे फ्लोरा लागीं एप्रील 10 तारखेर 1989 जालें तांच्या काजारी जिविताचो फोळ जावन दोगां चेरक्या भुरग्यांचें देणें तांकां फावो जालें डॅनी आनी लियोन ते प्रस्तुत वाव करून आसात नोयेल दुबायंत 30 आनी 8 वर्सां काम कुटुंबा सांगातच जियेवन भलायके निमती फाटल्या थोड्या वर्सां धांवन बेंगळूर आनी कॉर्डेल इमानुएल वाड्यान आपलें निवृत्त जिवन सारून आसलो नोयेल एक कश्टी मवाड आनी ददोशी क्रिस्त मौल्यांनी जियेल्लो आपल्या पोतीने तशें भुरग्यांत कुटुंबाची जबाबदारी समजल्लो कुटुंबांत कामांत वाड्यांत तशें इश्टा मेळांत सर्वांक मोगासो जावन आसलो पेल्या थंय मर्यादीन आनी नम्रतायेन उलोवचें विशेश गूण ताचे थंय आसलो तांच्या
30 आणि 4 वर्षांच्या लग्न दिसास म्हणजे काल देवादिन झालो. पुनर्जीवन झालो जेजू बाबा नोयलाक जिवंत उठयतलो म्हूण हांव भरवोसतां. मनशा अस्कतकायेन कसलीं पातकां ताणें केल्लीं आसल्यार काकुळदार देव ताका बक्षितलो म्हणून आमी पातयेतां. नोयल क्रिसमसा दिसा जल्मारलो आनी जेजूच्या पुनर्जिवनपणा दिसा देवादीन जालो. आदिवस तुका मोगाळ नेवी, आदिवस तुका. ससनासो विशेव दी तका येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकोवन दी आनी समाधानेन तो विशेव घेवन दी. आतां दोन उतरां देव बरें करूं मागता. बाबाच्या अंतीम पयना आईचें मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या फिरगज विगार बापांचो आनी सहा भेटोवनी भेटयल्ल्या सर्व याजकांचो हांव काळजांतावन उपकार भोंवडटां आनी देव बरें करूं म्हणटां. ताच्या पयनार वर्ती मिनत काडिल्ल्या वाड्याच्या आदल्या आनी आतांच्या गुरकारांचो वाड्यागारांचो कुटुंबा सांद्यांचो बुजोवण दिल्ल्या आनी पाठयल्ल्या सर्वांचो प्रत्येक तरान सेजारी मानेस्त एवरेस्ट डिसोजा आनी फ्लोराचो भाऊ ऑल्विन मातायस हांकां दुखेस्त पुटाम देव बरें करूं म्हणटा आनी मान बागायता. देव बरें करूं. मेल्ले कुडीक मातयेक लावन सुकायदो बाबा तुजे साली प्रमाणे पाळतना धनिया देवाक विश्वासून प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता हांव दिविनाशी कूड सर्वीस पर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवनपणान अविनाशी करूं आनी तसोच मो भगवंताच्या जम्यान मेळूं. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या पासांतलो सुटून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवड्याच्या खांदार सास्तीक रायाच्या परिवारान निरंतर वैभव आनी भाग्यवंतसो जागो ताका फावो जावं. भोव दयाळ बापा आमच्या भावासोबत मो आम्ही तुझे अधीन करता हांव. क्रिस्त जंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त संगता पुनर्जीवन तो जातलो म्हण तेर बरोवचन आमी पातयता हांव. ह्या अविनाशी जिवितांत तुज्या साखराक सबार देणे आनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त जंय भक्तांची एकवटाची गुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवस्ता हांव. सर्वेश्वरा आमचें प्रार्थना तूं काकुतीन मानून घे. तुज्या साखराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती बावर्तीच्या उतरांनी एकामेकाक बुजोवण देशी कर अशें क्रिस्त सभेन पावन
तुझे संगता आणि आमच्या बावा बराबर आम्ही सगळी सदांकाळ जियो ख्रिस्त आमच्या सुमिया मरिफात आमेन कोणे निर्जीव कुडीचेर दिस्त घालूंक बाकी आसा जाल्यार दोनी कुशीन त्यान येवन मोदें पुरुषावाक मेळचें मोदल्यान येनाकात दोनी कुशीन त्यान येवन मोदें पुरुषावाक मेळचें Deu do toca, quai cuta ge vomoro, tu ja ieni aveli, rafa si toca fa de toro, ami sergita Jerusalia sera, oro pavo, Povit tam vati suvati tnaveta Devatya gara haveta Zosini tar ukavarit Yet me ro otreta Vashi atma Muzo tuka Laleta ye deva Povitam vati suvati tnaveta Devatya gara haveta Devatya gara Aveta Atma muzo Tuka muja jiva Duka muji Sangha paulya Soglo di sanira Toi afa deu tu zomonon dufman kendon hasta Povitam vati suvati haveta Devatya gara haveta Povitam vati suvati haveta Devatya gara haveta Thank you.
Sasnat prakas bagun taka pawai
तुझे ताई आणि रा सुरसन ताई सस्नाचा सस्नाक आमेन. आमच्या भावाच्या जीवितांत आपला जो शिंदे वाळणा पहिला देतून मथ्याची किल्ली ताची कूड आणि मथे गायतो उन्मेल्ले आमचं प्रथम जीवन जल्लो क्रिस्त आमचे विनाशी कूड आपल्या कूड सारख्या विनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक समयाच्या आधीन करूया समय आपल्या शांतीन ताका वेंगू आणि निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करू. लाजराच्या फोंडार तो रडलो समया आमची हे दुःखा पसंत काड तुवें मेल्ल्यांक जीवन केले आमच्या भावाक सस्तीक जिवीत दी आपले पाप रडल्या सराक तुवें सर्ग बसयलो आमच्या भावाक तुज्या राजांत घे आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलो आणि पवित्र तेलान ताचेर मोर मारले तुजे भाग्यवळ तुज्या जमयान ताका एकठांय आमच्या भावाक तुज्या कुडे रक्ताच्या पवित्र जेवणांत बसलो ताका तुज्या सर्गींच्या जेवणांत बसय आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या प्रवर्ताच्या बसवणेन आणि सांस्थिक जिवीताच्या भरवशान आमकां धैर्य दी सम्यान शिकयल्ले मागणे सदाता बनया आमच्या देवा तू भक्ती भरीत मागण्यात काम देताई अगस्तींनी केपिल्ल्या या तुझ्या साखरा नयल जरणा भिंसलेल्या संगता सर्गींच्या सुखांत वाटायला बाई क्रिस्ता आमच्या समया वरवी सस्त संशय
Cea disa au mărân pautolo, mu cea moca ceau adiu smântolo. Ketna dewa au usun meltolo, te hau nena. Cam cărtana, va fi de podon cătlear astana. Eu apoi dologii ca ta ceutana, de haunena.